मुख्यमंत्र्याक मेवले आनी मुखेलमंत्र्याक आग्रह केलो की हो जो प्रोजेक्ट आसा युनिटी मॉलाचो तो प्रोजेक्ट ह्या लोकेशनाचेर हाडचो न्हू कित्याक थंय तोयार लेक आसा इन्फ्लुएन्स झोन आसा थंय तुमी पळयता आसतलो बायोडायवर्सिटी एक रीच बायोडायवर्सिटी थंय आसा आनी हो प्रयत्न मुखेलमंत्र्याक सांगपाक केलो पण ज्या तरेन ते जेन्ना उलयताले लोक जेन्ना उलयताले तेन्ना इतलेंच कळटालें की मुखेलमंत्री आयकुपाक रेडी ना आनी तेकाच लागून ते आयज सगळे जमलेले आसा आनी तो प्रोटेस्ट तुमी पळयता एक दूख दिसता की आयज आमी आमदार आसा पण तरी पूण एवरी डे गोंयकारांक भायर सरचें पडटा गोंयकारांक रस्त्यार येवचें पडटा प्रोटेस्ट करचें पडटा बाबडे काम धंद्याचे लोक ते मातसो तर चुरको ह्या सरकारान दवरपाक जाय आसलो मात तो मातसो वचून काकूट ह्या सरकाराक येयना हें कळना म्हाका मनीसपण तरी आसपाक जाय मनीसपणूय ना अशें म्हाका तरी दिसता. सो मिनिस्टर म्हणटा की फक्त गव्हर्नमेंट प्रोजेक्ट हे ऑब्जेक्ट करता पण प्रायव्हेट प्रोजेक्ट हे ऑब्जेक्ट करिना. पळय कशें आसा ज्या ज्या गांवाचेर संकट येता त्या त्या गांवचे लोक आपलो संकट वाचोवपाक आपलो गांव वाचोवपाक लागून भायर सरता. तुमी पळयलां आसतलें करमय गांवांत पासून असोच इश्यू जालो मेगा प्रोजेक्ट तो प्रायव्हेट प्रोजेक्ट आसलो आतां हो गव्हर्नमेंट प्रोजेक्ट आसा आनी अशें बाकीचे कडेनूय गव्हर्नमेंट प्रोजेक्ट येता प्रायव्हेट प्रोजेक्ट येता अशें न्हू की बाबा कसलो प्रोजेक्ट कसलेय प्रोजेक्ट येवपाक शकता मात ते गांवाक जेन्ना हानिकारक आसा गांवचे लोक जेन्ना विरोध करता ग्रामसभेक जेन्ना मांडटा आनी ते ग्रामसभा एक रेजोल्युशन घेता तेन्ना लोकांनी सरकारान चिंतपाक जाय कित्याक एक आमचो जो स्तंभ आसा जो स्तंभ म्हणल्यार डेमोक्रेसी डेमोक्रेसीच्या अंडर सगळे तरेचो म्हणल्यार जे जावं ती पंचायत आसूं जावं ते विधानसभा आसूं जावं ते मागीर ZPs आसूं हे सगळ्यांचो आवाज आयकुपाची गरज आसा. आयज आपणाक जर जाय तुमकां आपणाक कितें जाय तेंच करपाचें हें चिंतपाक हें करूंक जायना हट्टीपणां ही सोडपाक जाय सरकारान लोकांचें चिंतपाक जाय लोकांचें पोट जें आसा तें मारपाचें बंद करपाक जाय कित्याक आतां इतले दीस जाले ते उपोशणाक बसलेले पण काल पासून तांकां स्टे गावलो तरी पूण सरकार फाटीं सरना इतली हितून हें कळटा की ह्या सरकाराक ह्या लोकांक गोंयकारांक बारीक समाजाच्या लोकांक काबार करपाचें आसा. काय पॉलिटिकल पार्टी तांकां मुखार काडटा म्हणटा प्रोटेस्ट करपाक. पळय कशें आसा गांव वाचोवपाक खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन वयर काडपाची गरज ना गांव वाचोवपाक ते भितरल्यान येता आनी जे लोक चिंबलाचे लोक जे आसा ते आपणाची शेतां भाटां जावं बागायदार करून जगता आनी का तुमी तेंचे स्टेटमेंट पळयल्यार कळटा की आमी हे मातयेक लागून आसा आनी त्या हिसाब पासून वंदे मातरमाचे हितून सांगलेलें आसा की माती ही पयलू जेन्ना आवय उलो मारतली तेन्ना आमी धांवन वयतले आनी हेच आयज चिंबलकार करता आनी हेच प्रत्येक गांवचे लोक करता त्या दिसा करमयकार पांयेकारांनी गेल्ले नावशीकारांनी गेल्ले सो सगळे कडेन हे जेन्ना असो आवाज येता तेन्ना लोक भायर सरता कित्याक आपणाची आवयक वाचोवपाक ही माती वाचोवपाक आनी आयच्या आमची म्हाजी हे बसून आसा गव्हर्नर जेन्ना आमी स्पीचीर उलयतलो हांव तेन्ना हांव सारको दाखयतलो की कशें गोंयकारांक काबार करपाचें षडयंत्र करता आनी सरकारी जी यंत्रणा आसा ती मात्तूय चलना ती कशी फेल जाल्ली आसा अलॉंग विथ प्रूफ हें आउट करतलो. सो तुमी आयकोपाचें कित्याक हो सरकारान खंयचे एक प्रूफ घेवन ज्या तरेन गोंयकारांक काबार केल्या गोंयकारांक सोंपयल्या गोंयकारांक मारून उडयल्ले आसा हें बसून आमी तुमकां दाखयता. काल धवळीकरान रिव्हर्सनरी गोवन्साचो तेंको आसा तांकां प्रोटेस्ट आमचो 100% ह्या प्रोटेस्टाक आनी ह्या गोंयकारांक ह्या चिंबलकारांक आमचो तेंको आसा कित्याक की आमी आमचो एकूच मुद्दो जो म्हणजे अस्तित्व गोंयकारांचें राखपाचें गोंय राखपाचें आनी गोंय फुडल्या पिळगेक दवरपाचें. काल धवळीकरान म्हटलें की ऑपोजिशन ना म्हणून हांव बेगीन एडजन जालें ऑपोजिशनाक खूब टायम आहलो काल उलोवपाक पूण कोणूच तामणे एडजन जालें. पळय कशें आसा धवळेकर आपणाक जाय तें उलयत आसता काल तेणें आनीकूय स्टेटमेंट केलो की 39A अंतर्गत जें जाल्लें आसा तें आतां जावनी आनी मागीर कितें आसा तें चलनी म्हटल्यार आतां सोंपोवपाचें आनी मागीर कांयच दवरपाचें ना तो तेका वेळ जाल्लो आसा आयज भुरग्यांचो टायम येयल्लो आसा भुरग्यांनी गोंय पळोवपाक जाय तुवें गोंय बरें पळयलां आसतलें भुरग्यांक तरी गोंय बरें पळोवपाक दी तो आपापणाची सांगता म्हणल्यार तुमकां कितें तुमचो कितें इंट्रस्ट आसा हो तितून कळटा. धवळेकर जावं बाकीचे हे जे आसा ते आपापणाचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपाक सोदता पर्सनल इंट्रस्ट हें जावपाक जायना गोंयचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपाक जाय आनी गोंयकारांचो इंट्रस्ट फुडें व्हरपाक जाय. थँक्यू.